the resumption of raw water flow from Tulare Reservoir to east water woes in Goa. तुळारी जे कालवे आसात कॅनल्स आसात ताची दुरुस्ती करपाक संबंधी चड करून महाराष्ट्रांतल्या भागांत ती दुरुस्ती करपाक जाय म्हणून 8 नोव्हेंबराक कॅनल बंद पडलो आनी सादारणशे 22 नोव्हेंबराक कॅनलांत उदक येवपाचें आशिल्लें. 22 ताणें मागीर आनी 2-4 दीस मागून घेतले आनी 26 तारखेर उदक सोडटा अशें म्हटलें. पूण महाराष्ट्रा सरकाराचे जे इंजिनियर्स आसात तांणी कारण तांची कॅनलाची दुरुस्ती पूर्ण जावंक नाशिल्ली. सादारणशे 2-4 दिसां पयलीं ते दुरुस्ती पूर्ण जाली सगळी कॅनलची आनी जेन्ना गेट उबारपाची तयारी जाली म्हणजे गेट लिफ्ट करपाक जाय उदक सोडपाक तेन्ना गेट उचलना जाली जरा सुद्दां म्हणजे तसूभर सुद्दां हालना जाली आनी ते न हालपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार भितरली उदकाचो प्रेशर जो आशिल्लो पयलीं जो डॅमा भितर उदक आसा ते उदकाचो प्रेशर जो आशिल्लो पयलीं तो खूब हेवी दर वर्सा तसो आसतात ना अशें न्ही पूण कालांतरान जाता कितें की गेट्स आनी गेट्साचे काही भाग जुने तशे जाले तातूंत भितर मागीर अशें जाम जावपाचें वगैरे आनी दुसरें अशें आशिल्लें की पयलीं ती गेट मातशी वयर सकयल मुवमेंट जाता जेन्ना ती म्हयनेभर मायजूच म्हटल्यार बंद दवरली तेन्ना ती जॅम जाली आनी गेट उचलना जाली आनी त्यामुळे एक मोठो प्रस्न चिन्ह म्हणटा अशें मुखार उबी रावलें की कशें कितें करतालें काय म्हणून कारण ताका जॅक्स दिवपाक मेळना. जॅक्स जर गेटीक दिले उगडपा संबंदी जबरदस्तीन करून उगडपाक गेली जाल्यार ती तुटूंकूय शकताली आनी तुटली जर जाय जाल्यार सगळें उदक वता आशिल्लें आनी त्यामुळे मागीर नंतर टॅक्निकल लोक जे आसा पयलीं ते पुण्यातल्यान हाडचे पडले आनी ते टॅक्निकल लोकांनी येवन जवळ जवळ 20 सुमार कामगार काम करताले. गेटीत सकाळी 5:40 आज उदक सोडिल्लें आसा आनी हे उदक दोडामार्गाचेर आतां पर्यंत क्रॉस जालें आसतलें. दोडामार्गा साकून ते पर्वरी पावो पर्यंत कारण आमी टोटली कॉन्सन्ट्रेट केला की सगळें उदक पयलीं पर्वरी येवचें अशें कारण पर्वरीचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो बंद आशिल्ल्या कारणान फाटल्या म्हयनेभर मायज त्या लोकांक उदकाचे हाल जाल्ले त्रास जाल्ले आसा. ऑफकोर्स टँकरांनी उदक लोकांक मेळटालें ना अशें न्ही पूण टँकराची सप्लाय वेगळी आसता आनी हाजी सप्लाय वेगळी आसता टॅपाची सप्लाय आनी त्या नुसार पूर्ण सगळे उदकाचें डायवर्शन आसा तें आमच्या पर्वरी केल्लें आसा आनी म्हजे हिसपान फाल्यां सांज पर्यंत मॅक्सिमम फाल्यां सांजचे 6 पर्यंत उदक पर्वरी पावूंक जाय. However, the joy of Christmas in Tulare and Kunkeni was incomplete without the essential element of water. Residents in Goa, especially in the north, were grappling with severe water shortage for basic necessities. However, with the completion of the main gate repair works, the Water Resource Department announced the resumption of pumping raw water from Tulare to parts of Goa. एक सर्वसामान्य नागरीक म्हणून कित्याक म्हाका घरान उदक येयना आमच्या साळगांव मतदारसंघांनी उदक येयना त्यामुळे वचून तें पाहणी तरी करुया बा कितें एक्चुअल सिच्युएशन आसा तें. पण हांगर येयल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें कितें हे कॅनल आसा पळय ते ड्राय पडलेले आसा आनी काम अर्दवट आसा. आतां पयर WRD मंत्री डॉक्टर सुभाष शिरोडकर आमकां सांगलें कितें 4 दिसांनी तुमकां रेगुलर उदक येतलें म्हणून. आतां उदकाचो ताना पता ना आतां मंत्री खोटें कित्याक उलयता तें म्हाकाय खबर ना. तशेंच काल मुख्यमंत्र्यान एक जाहीर सभेक सांगलें कितें गोवा खंय नंबर 1 आसा हर घर जल आनी शौचालय. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां तुजे नळ हे प्रत्येक घरान त्या बद्दल दुमत ना पण त्या नळांचें उदक काय येना ही दखल घेवची. हें सरकारान बाबा जनतेक सांगचें आमी तुमकां नळ दिल्या जल तितून ना म्हणून. शौचालयाचें हांव कांय उलयना पण आमकां म्हत्व आहा उदकाचें. आयज 6 म्हयने साळगांव मतदारसंघाची जनता स्पेशली उदका खातीर त्रस्त आहा हेची कोणूच दखल घेयना. जो तो उठ्ठा आनी इव्हेंटान बिजी आहा सरकारी मंत्री म्हूण आमदार म्हूण जशें तांकां कितें बाबा ते इव्हेंट करपाकूच लोकांनी निवडून दिल्ल्या भशेन आसा. मेन कशें आसा आमदाराचें काम कितें आसता पयलीं ज्यो 4 गोश्टी आसा पळय त्यो वेवस्थीत दिवपाक जाय ड्रेनेजी लायट रस्ते आनी स्पेशली उदकाची. पण लोकल MLA म्हण जावं आमचो सरपंच म्हूण जे मेंबर निवडून येता पळय तांकां अजिबात पडलेलें ना. ते बिजी आसा फक्त कितें प्रोजेक्ट कशें येतले तें परमिशनां कशें येतले तो विशय वेगळो. पण आयज 6 म्हयन्याची साळगांवची जनता पळय उदका खातीर त्रस्त आसा न्हू हाका जबाबदार कोण. खरें म्हणचें जाल्यार मुख्यमंत्र्यान एक विजीट करची आमच्या गांवांक आनी स्पेशली हांगरूय मुख्यमंत्री येवन वयचो कितें परिस्थिती ती पळोवची. Prasad Polji and Sanjay Naik for Herald TV.